जेजून येवंक आसच्या मनशापुताच्या येण्या उदेशी उलयतना बें दिसत धैर्य चुकत. धैर्य चुकयनासतना मागोंक जेजून दिवचो उलो देवूच धैर्य दिता, देवूच नीत करून दिता. आदार दिवच्यान देव गळाय करिना, देवूच आपल्या पाटलाव्यांक आदार म्हणून कळयतात. हांचे मोदें जेजून सांगलेली अनितीच्या निती करताची वपार देवा नितीदाराक आनी मनशा नितीदाराक तुलन करून देवा नितीदाराचो मनोभाव विबरितात. देवाक वा मनशाक लेखी नासलेलो तो खोटो निती करत जर एके स्त्रियेच्या दोशींक बोलता तर सर्व बरो देव निरंतर बोब मारच्या उल्याक कान दंपीत बिलकुल ना. खोट्या निती करताच्या निदर्शनांत सर्व बऱ्या देवाचें प्रतिरूप आनी त्या देवाचो मनोभाव जेजून उगडापो केलो. वपारींत नीत मागून येवची एकली स्त्री, तितलेंच न्हय ती एक विधव अशें म्हणटना दादल्या आदार नासलेली, पूण तिचे निरंतर प्रयत्न तिका आदार जोडून दिता. आपणा सरशीन येवच्या अस्कत्यांक, निराधाऱ्यांक, निराशांक देव बाचावी लाभयता म्हणलें ही वपार विवरिता. तरी मनशा पूत येतलो तेन्ना संवसारान ताका भावार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात. ह्या जेजूच्या सवालांत निरंतरता एक वत्तू दिला. भावार्थ एके घडयेचो विशय न्हय, भावार्थ जिवीत भर विचार. भावार्थ आनी निरंतरताय एका नाणयाच्यो दोन कुशी. कळमीत नासलेल्या भावार्थाची निरंतर जर आमकां करूं दादोशी. शुभ.